कसा कलांव एका दोन शासनान उठून येवन अशें वीत जाल्लें. गुरुजी सासनाचे जे वीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समोर तीन कितें बरयलेलें आसा तर तूं कितें वाचताय? ताणें प्रतिपाळन म्हणलें, सगळें तुज्या काळजान, सगळें तुज्या आत्म्यान, सगळें तुज्या बळान आनी सगळें तुज्या मनान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग खोदचो आनी तुजो मोग खोदताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटले. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेळो कोण? जेजून बऱ्या समारेतान जिवा पार सांगली आनी म्हणलें, चोरांच्या हातान सांपडलेल्याचो पेलो ह्या तेगा भितर कोणें जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताजी सवेन दोळ्या केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुवें तशेंच कर. वैभव भिणानू, वच आनी तुवें तशेंच कर. चोरांनी दुसऱ्याचें हाडलें तें आपल्याचें केलें. लेवीत आनी यान्निकांनी आपल्याचें हाडलें तें आपल्याकूच दवरलें. पूण ह्या बऱ्या समारेतानान आपल्याचें हाडलें तें दुसऱ्याक दिलें, ताची सेवा केली, ताका ओगत लायलें, ताका खानावळीन दवरलो. वैभव भिणानू, जेजू आमकां तेंच करूंक लायता. आमचें आहा तें दुसऱ्याक करूंक, म्हणल्यार आमी दुसऱ्याचो मोग करूंक, आमी दुसऱ्याची सेवा करूंक, आमी दुसऱ्याच्या आकांताक पावूंक, आनी तो जावन आसा आमचो पेलो, आनी तीच बरी कोन्नी आमकां सासनाचें जिवीत फाव करतली.